आमगे युरी काल सांगता थँक्यू म्हणपाक दिता कित्याक आयज ताणें म्हाका तिकेट दिलो म्हूण आयज हांव जिखोवपा वाले एक वर बसो ताणें दवरलो म्हजेर आनी तशेंच आमगे सगळे चारूय पंचायती लोकां ते लावली सालजोरा ड्रामापूर चिल्ली आनी नावेली पंचायती लोकां हांव काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा इतल्या वर्सां ती म्हज्या अंकलाक सपोर्ट करताली आयज ते म्हाका सपोर्ट केला आनी परसवेक मेळयले ताका लागून हांव काल सांगता थँक्यू म्हणटा सगळे पयली सुवातेर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता बाब शिप्रू आनीक बाब मायकलाक खरेंच जेन्ना 3 पुसा जिल्हा परिशद जिखप सोंपें न्हू आनीक आज लोकांनी ताका उक्ते मनान नावेलकारांनी आज बाय मेलिफाक जिल्हा परिशदाचे मेंबर केलेले आसा दिस इज एन हिस्टॉरीक स्टेप इन द कार्दोजो फॅमिली हें म्हाका दिसता जें आज बारीक लोक जो बाब शिप्रू जेन्ना लोकांक पावता बारीक लोकां बरोबर तो इतली वर्सां जालीं हांव ताका भुरगेपणाचो वळखता तेन्ना पयलोच तो जिल्हा परिशद मेंबर जाल्लो त्या वेळार पासून आमी प्रपोज केल्लें की तो जिल्हा परिशद इलेक्शनाक बसपा जाय म्हणून हें 2010 त्या वेळांतल्यान आज पासून जरी तर चयल्यार ज्या पद्दतीन तो काम कोता खालतीकायेन लोकां मदें भोंवता दादागिरी हुकुमशाही न्हू आनी फुलकान जें नावेलीचें सीट बीजेपी अंडर गेल्लें एपुसा लोकांन काँग्रेस पक्षाचो रेस्पेद राखलेलो आसा आनी म्हाका खात्री आसा की जें काम बरें काम बाब शिप्रू मुखार वतालो तें बाय मेलिफा हेज मुखार लोकांनी नावेली मतदारसंघात काम कोतलें आज ज्या पद्दतीन सालसेट न्हय सावथ दक्षिण गोंयांत ज्या पद्दतीन काँग्रेस पक्षाक आदार केलेलो आहा म्हाका खात्री आहा आमगेलो हिंगा दक्षिण गोंयचो प्रेसिडेंट बाब सावयूय आहा एंड अंडर हीज guidance also under the district guidance today we are heading towards a historic Zilla Parishad mandate given to the Congress party and the alliance partners in the form of rejecting Bhrasht Jumla parties dictatorial rule. This is the end of the BJP and the beginning has just started. म्हाका खात्री हा की हेज मुखार आमगेली 2, 3, 4 आनी सीट पडे आहाय देर ऑल्सो वी विल विन and we will form the council in the South Goa district. That when Shipru was taken in the party, at that time several panches, sarpanches, ex-sarpanches joined with Shipru. Even his brother resigned and joined with the Congress. Today, जे पडे प्रयत्न करताले basically तांकां म्हाका दिसता the party needs to look into it. I think they will definitely report it to the South Goa district president, to our party president, and I am sure that we have to act against elements that are negative, whether we have internal and external elements that are working in against the party. All these elements need to be looked into, and definitely I am confident the party president will take the relevant action. Congratulations to Melifa. Sachin Hamza Sipruba is a legend. ताका लागून आमी हे सीट सालसेटीचे नावेली हेड्स ऑफ टू हिम बिकॉज आमी दोवरले जिखले आनी नोवे आतां कोलवा इज गोइंग ऑन आनी उरला बेनावली आनी वेली सो इट लुक्स लायक वी आर स्वीपिंग इन सालसेट सो थँक यू लीडर ऑफ ऑपोजिशन यंग एंड डायनामिक युरी आरेमा तेणे गिरदोलीचे सीट तशेंच आमचे गिरदोली आनी कुर्तोरी थिंगाय भोव मतांनी ताजोय हात आसा थिंगा थंय एक माकाजान बागा आउट ऑफ 900 800 he has given to Congress so heads up to him. So I think we are going to form the chairmanship in South. पंचायत पडटाली नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी 3 पार्ट देखून हांव इंडिपेंडंट आसल्या देखून ते 3-4 पंचायत चलावली I now declare the final result of Navelin Jilla Panchayat constituency. सदांच म्हाका सपोर्ट करताली कित्याक ती मुगेली काम जाणा आसली कित्याक हांव सदांच तेंचे बरो आसतालो आनी आयज हांवें बाब युरीक सांगिल्लें जेन्ना काँग्रेस जॉयन जालो तेन्ना ही नावेलींची 2 सिटां नावेली आनी दावोली तूं म्हाका केशे भाशेन दी ही जबाबदारी हांव मुजेर घेता आनी बाब युरी 5 minutes for recounting जोगोण of votes. तेणा आसली तोरी आसतना तेणा ही 2 सिटां मुजेर विस्वास धरून ही 2 सिटां म्हाका दिली आनी पयलीं कितें आसतालें पयलीं हांव इंडिपेंडंट जिखतालो आनी काँग्रेस
कोण फेसबुकाचेर कोण बेश्टी कोण हेजेर उलोवन ती काँग्रेस टिकटीचे प्रतिमा कुतीन गेले ते पाट दिलो तेमी ताजें ग्रावंड वर्क कांय आसनासलें आनी तेका आमी इंडिपेंडंट रावन उडयल्लें बाब युरीक हांव सांगता हे फुडें असली हेका कॅन्डिडेटांक तुमी तिकेट दिवची न्हू बऱ्या मनशाक तरी तिकेट दिली हे नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक नावेलकारांचे काँग्रेसा बरा आसतले कोण काम करता तांकां आमी कोणाकूच तिकेट मेळो आमगेलो सगळीं आमगेली वर्कर आहाय ती हे पाटी काँग्रेसा बरा रावतली आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा ह्यो दोनी नावेली आनी दावोली जेन्ना आमी दोनी कॅन्डिडेट दिल्ले तेणी आमकां निवडून दिले हांव देव बरें करूं म्हणटा आकेंबाज पंचायत दावोली पंचायत रुमडामळ पंचायत नावेली पंचायत आमची तेलावली पंचायत रामापूर शिल्ली आनी सालजोरा हे पंचायतांनी आमकां बरी आमचेर विस्वास धरून हो आमचो कॅन्डिडेट दोनी जिखयले देव बरें करूं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.